सगळ्यात पहिले हांव मिस्टर रडवल परकरांक धन्यवाद म्हणटा. आमच्या गांवा खातीर तेंच्यांनी एम्ब्युलंस दिल्लेली आसा आनी आमी ग्राम पंचायत सदांच आमच्या गांवकऱ्यां खातीर उपलब्ध आसता. 24 तासूय आमी तेंच्या सेवे खातीर ही एम्ब्युलंस आतां उपलब्ध करून दिल्लेली आसा. तेंच्यांनी गांववाल्यांनी सगळ्यांनी पुरेपूर फायदो घेवपाचो ह्या सगळ्याचो. आनी हेचे पयलीं आमी जी देवस्थानां खातीर डस्टबिनां वितरीत केल्लेली आसा. आमच्या प्रायमरी सेक्शना खातीर आमी वॉटर प्युरिफायर आनी पॅडल हे चप्पला स्टँड वितरीत केल्लेले आसा. ते म्हाका सांगपाक खुशी दिसता की आमचे पयलींचे जे पंचायत मंडळ आसले तेंच्यांनी ह्या गोश्टी खातीर फुडाकार घेतलेलो आसा. तेंकांय हांव आमच्या पयलींच्या पंच सदस्यांक धन्यवाद म्हणटा. तेंचे खातीर आमच्या हस्ते ती सगळे लोकां खातीर हे कार्य आमच्या हस्ते वितरीत करपाक तेंच्यांनी आमकां मदत केल्लेली आसा.